गोंयभरांतल्या जावपी विरोधा उपरांत 56 गांवांच्या शारीकरणाचो निर्णय महसूल खात्यान घेतलो. फाटीं विशया कडेन संबंदीत ग्रामसभा करच्यो रद्द, सरकाराचो आदेश. बोरये पारपत वाड्यार कंटेनरचो धक्को बसून स्कूटर चलोवपी तरणाट्याक मरण जाल्यार म्हाळुंगे दिवचले घरांत वायरिंग करतना शॉक लागून लांबगांवचो तरणाटो सोंपलो. साईनगर कारसवाड्यार भाड्याच्या कुडीत बापूय आनी 6 वर्साच्या भुरग्याचें मरण, बायलेची भलायकी गंभीर, आत्महत्येचो दुबाव. भाजपा व्हरपाची इच्छा आशिल्ल्या आनी काँग्रेसी पासून पयस गेल्ल्या नेत्यांक पक्षाचे दारां उक्ती, फुटीरांक मात नो एंट्री. काँग्रेसीचे पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीचे बसकेंत निर्णय. जमीन हातासपाच्या प्रकरणात एसआयटीन फॉरेन्सिक विश्लेशणाचो अहवाल सादर करूंक नाशिल्ल्यान सुलेमानाक जामीन, घाळ तपासाचो परिणाम. वकिलांक लागून न्ही जाल्यार प्रशासनाच्या उणिवांक लागून खटले प्रलंबीत. अखिल भारतीय वकील संघटनेन मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटाचो केलो निषेध. व्हेनेझुएलांत भूंयकांपात आतांमेरेन 920 जाणांक मरण, 3300 जखमी, 51,000 बेपत्ता. ढिगाऱ्या पोंदा सापडिल्ल्या लोकांचो सोद सुरू. गुजरातच्या खेडा वाठारांत बेकायदेशीर फायर क्रॅकर कारखान्यात स्फोट, 6 कामगार जखमी, 2 गंभीर. 4 किलोमीटर दूर मेरेन आयकूंक आयलो स्फोटाचो आवाज. जपानात 2 वादळांचे संकट, 200 परस चड उडाणां रद्द, रेल्वे सेवाय थांबयल्यो, हजारांनी प्रवाशांची गैरसोय, आपतकालीन यंत्रणा सज्ज. अमेरिकेचो इराणाच्या मिसायल ड्रोन तळांचेर हल्लो, इराणाचो अमेरिकन लश्करी तळांचेर प्रतिहल्लो. अमेरिकेक पश्चाताप करचो पडटलो म्हणटा इराण.